दिवचल धबधब्यार रान खात्यान बसयल्ल्या पांजऱ्यांत बिबटो अडकलो। हालींच बोड्ड्या, वाळशी आनी कितल्याशाच जाग्यार बिबट्याचो आकांत पातळ्ळा। गोंयभर बिबट्याचो आकांत पातळ्ळा। हालींच बोड्ड्या साश्टी वाड्यार बिबटो रस्त्यार भोंवतना कॅमेऱ्यांत कैद जाल्लो। कितल्याशाच सुण्यांचे बळी गेल्यात। काल रातीं दिवचल धबधब्यार बिबटो रान खात्याच्या पांजऱ्यांत अडकलो। पळोवया आतां रान खातें हाचेर कितें कशी पावलां उबारता आनी कितले बिबटे पांजऱ्यांत पडटात ते। धबधब्या वाठारांत बिबटो आसा ही कंप्लेन लोकांनी केल्ली। त्या उपरांत काल राती आयतारा हो बिबटो रान खात्यान लायिल्ल्या पांजऱ्यांत सापडलो। सादारण 1 वर्सा पयलीं ह्याच वाठारांत आनी एक बिबटो सापडलेलो। सद्या दिवचलेन सगळेच कडेन बिबटे दिसपाक लागले आनी ते शहरान भिरता अशें दिसलां। हालींच बोड्ड्या हांगा एका मेन रोडाक एक बिबटो गाडयेक आपटून इंजर्ड जाल्लो। तशेंच वाळशी हांगा बिबटो दिसला अशी म्हायती मेळ्ळ्या। कालूच अशें कळ्ळां की सरवण वाठारांत मेन रोडाक बिबटो दिशिल्लो। सद्या दिवचल आनी सरावंडींग वाठारांत सगळेच कडेन बिबटे तशेंच रानटी जनावरां दिसपाक लागल्या। ताका लागून जे थळावे लोक आसात तांच्यांनी कागाळूय केल्या रान खात्या कडेन आनी तांच्या मदीं भंयूय पातळ्ळा। राती हे बिबटे दिसतात आनी दिसाचे बी दिसपाक लागल्या। सादारण हालींच कळ्ळां की 9 वरांचेर सकाळीं बिबटो दिशिल्लो। त्या खातीर लोकां मदीं खुबसो भंय पातळ्ळा। सद्या रान खात्या आपली कारवाय करता ताकाच हे करून कालूय बिबटो जो सापडला तो रान खात्यानूच पिंजरो लावल्या उपरांत तातूंत तो सापडलो। पूण अशें रान खात्यान सगळेच कडेन सर्वे करपाक जाय जी रानटी जनावरां जी शहरान येतात तांचेर कारवाय करपाक जाय आनी लोकां मदीं एक अवेरनस करपाक जाय की ह्या रानटी जनावरां जी येतात ती कित्याक येता हेचेरूय विचार करपाक जाय रान खात्यान। म्हणून सांगल्या बरोबर आनी तसोच पळय जाल्यार राती 1-2 दीस जाले हें घातलेलो तुका पाजरो घातलेलो। मग ताका रिपोर्ट दिल्लो तांकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक पाजरो घातलेलो। हांगासर ही भुरगीं बीन भोंवता मात ताका लागून भंय दिसतालो। ताका लागून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान एक बरें काम केलें की काय सांगना बरोबर ताबडतोब येवन तें पाजरो घातलो आनी दुसरे दीस तो बिबटो पडलो। म्हणजे काल राती पडलो तसो। तर आतां म्हणजे हांगालो मातसो भंय कमी जालो नाल्यार लोक भियातले हांगासर भायर सरपाक। ल्हान भुरगीं खेळटालीं आनी कितें ताका लागून म्हणटा ते आतां मातसो लोकांक भंय कमी जालो। तरी आसता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हांगासर बारीक नजर दवरून केन्नाय येवन कितें परत तर येयत जाल्यार नजर दवरची आनी स्थानीक लोकूय तांकां सांगताले की बाबा येयला जाल्यार त्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंट बरें म्हणजे तेंच्यांनी बरें काम केल्लें आसा। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार।